काल येदो व्हडलो विशय जालो पयर एक सभाचेर एक कोण खट्टर म्हण येयलो आनी उलयलो एक मायनॉरिटीच्या विशयाचेर. वॉट इज युअर से ऑन दॅट? पण कोण खट्टर हांव कांय तांकां वळखना. दुसरी गोश्ट अशें दिसून आयलें की तो जें भाशण करता थंय पयलीं म्हणजे हांव त्या खट्टराचो निशेध करता. ताणें दुसऱ्याच्या देवाचेर दुसऱ्याच्या हाचेर उलोवचें न्हय. आनी ज्या मनशाचे सेंटिमेंट्स आसा त्या धर्माच्या लोकांचेर तर ताका उलोवपाक कोणीच रायट दिवना. आमची लोकशाही ऑफ द पीपल बाय द पीपल फॉर द पीपल. आनी त्या खातीर उलयता आसतना प्रत्येकान मनाक वचून विचार करून उलोवपाक जाय. एज फार एज हांगा दोन देव कशे आसा, एक परशुराम जाका आमी आमचें दैवत म्हणटा आनी दुसरें आमचो ओल्ड गोंयचो सायब. ताका सगळे कॅथलीक आनी बारीक सारीक लोक आमचे सारके कोण गोंयांत आसात ते दैवत मानता ऑल ओवर वर्ल्ड. आनी अशें आसतना अशें हेंचेर कितें उलोवप हें बरोबर न्हय अशें म्हाका दिसता. म्हजें पर्सनल ओपिनियन. आतां थंय दोन आमदार आशिल्ले, एक मंत्री आशिल्लो आनी तेंय म्हाका सरप्रायज. कारण अशी घटना म्हजे हातून फाटल्या 14 एप्रिला जाली. आमच्या बालेकर पयलींचे जे मिनिस्टर काणकोणचे डेप्युटी स्पिकर आशिल्ले, आमचे पेडणेचे आमदार, तांचे एक फंक्शन आसता आंबेडकर जयंती दिसा. तांणी म्हाका चीफ गेस्ट आपयलो. हाका आपयलो आमचो खलप. आनी ताजे बरोबर एक असोच मनीस आशिल्लो जो जवाहर बर्वे जाता. आनी तो जवाहर बर्वे लागलो हिंदू धर्माचेर आनी मुख्यमंत्र्याचेर टिका करपाक. पयलीं ताणें सुरवात केली मुख्यमंत्र्याचेर. म्हजें व्यासपीठ आंबेडकर जयंतीचें बरे प्रोग्राम केल्ले तें उलोवपाचें, आंबेडकराचेर उलोवपाचें आनी आमचो शंभू बाबू भालेकराचेर उलोवपाचें अशें धरून हो प्रोग्राम आशिल्लो. हांव स्वता थंय आशिल्लो, जवाहर बर्वे आनी हो. आनी जेन्ना जवाहर बर्वे मुख्यमंत्र्याचेर उलोवपाक लागलो तेन्ना हांवें ताका बंद केलो. हांवें म्हणलें एक तर तूं भाशण बंद कर नाजाल्यार आमी वता अशें सांगलें. तूं भाशण बंद करना जाल्यार आमी हें व्यासपीठ तें न्हय मुख्यमंत्र्याचेर टिका करपाची. आनी ताका बंद उडयलें. त्या नंतर ताणें दुसरो सब्जेक्ट घेतलो. मुख्यमंत्र्याची टिका बंद केली हांवें सांगलें बरोबर. दुसरो सब्जेक्ट घेतलो आनी दुसरो सब्जेक्ट तो सनातन आनी आमचे हिंदू धर्माचेर उलोवपाक लागलो. त्या बरोबर हांवें ताका सांगलें आतां मात्र हांव तुका उगी रावना म्हण, तूं काड. आनी हांवें स्पश्ट म्हणून उबो रावलो, दोन शब्द सांगले, ताका बंद केलो, सगळें हें बंद केलां आनी मी तुमचा निरोप घेतो म्हणून कुशीन सरलो. आनी हांव त्या व्यासपीठा वयल्यान गेलो. आनी शंभू बाबू भालेकरान आनी रमाकांत घालप मागीर कितें केलें हांव नकळो. पूण हांव त्या व्यासपीठा वयल्यान उठलो. म्हणजे एक दोन हांव सांगूना तांकां हरशीं तितले दोनूय आमदार आनी ते मंत्री आशिल्ले पूण तांकां हें भोवतेक येवना लक्षां अशें म्हाका दिसता. नाजाल्यार ताणें उठून मोविना सारको सिनियर मोस्ट मंत्री आशिल्लो ताणें उठून वचपाक जाय आशिल्लें थंयच्यान. अश्यो गोश्टी समाजांत घडटा. हांव ना म्हणना, प्रत्येक समाजांत त्यो घडटा. हाका माफी ना. कोणी जें कितें हांगा उलयलां, कोण तो खट्टर आसूं आनी कोण आसूं, ताका माफी ना. मुख्यमंत्र्यान स्पश्टपणे सांगलां की ताचेर योग्य कारवाई जातली म्हणून. सो वी हॅव टू वेट 10-15 days नंतर सगळ्यो गोश्टी आमकां पूर्णपणे मुखार येतल्यो. कारण कोणूय मदींच वचून कितें हें करप, भाशणां करप आनी ताचो ब्लेम सरकाराचेर येवप हें बरोबर न्हय. हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जावपूच जाय. जावपाकूच जाय. आनी असो जो कोण पळय कारणा शिवाय सरकाराक त्रास करता, कारणा शिवाय, ताचेर तर जावपाकूच जाय. कारण तो कम्युनिटी मदीं झगडी लायता. कम्युनिटी मदीं लोकशाहींत कम्युनिटी सगळे एक आसता. तरी आसतना कम्युनिटी मदीं झगडी लायता त्या मनशाचेर एक्शनूय जावपाक जाय. ह्या बद्दल दुबाव ना.